आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन 22 जुलय सावन सुरू जातलें अशी माहिती मुखेलमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। काल जाल्ल्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेन गोंयचे 10 सुवाती थळां राखपाच्या धोरणाक मंजुरी मेळ्ळ्या। ह्या धोरणा वरवीं गोंयांतल्यो सुमार 210 इतिहासीक आनी पुरातत्व म्हत्व आशिल्ल्या सुवातींक आनी थळांक सुरक्षीतताय आनी खासा आरक्षीत सुवात दर्जो मेळटलो अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली। Operation and maintenance of the 10 MLD water treatment plant at Mysar Panchwadi tax post facto approval dile. Approval of the adoption of the Goa State Heritage Policy for its implementation. Appointment of the one post of the veterinary officer on contract basis for the period of 1 year in the forest department for deployment at Bondla Zoo. 5 post of the anesthetic assistant in the department of the anesthesiology in the Goa Medical College and Hospital Bambole. Haja khati sanction dili. 19 vacant post of the medical officer and 4 ENT surgeon on contract basis under the Directorate of Health Services. Initially period of the 1 year until the filling of the post on the regular basis. Itenka आयच्या कॅबिनेटात अप्रूव्हल दिला. Summoning of the Legislative Assembly from 22 जुलै. त्या भायर म्हैसाळ पंचवाडी वाठारांत उदक शुद्धीकरणाच्या 10 MLD उदका प्रकल्पाक मान्यता दिवपाचो निर्णय मंत्रिमंडळाच्या बसकेन जाला। रान हक्काचे दावे निकालान काडपा खातीर नवो सर्वेयर नेमपाचो निर्णय सरकारान घेतला अशी माहिती मुखेलमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेन दिल्या। तशेंच कंत्राटी पद्दतीचेर गोंय वैजकी महाविद्यालयान कंत्राटी पद्दतीचे दोतोरांची भरती रान खात्यान वतीन बोंडला अभयारण्यांत एक पशुवैजकीय दोतोर नेमप चिमला वाठारांत प्रस्तावित युनिटी मॉलाच्या कामाची वर्क ऑर्डर दिवपाक मंत्रिमंडळान मंजुरी दिल्या। तशेंच मांद्र्या मतदारसंघात 2000 चौखण मीटर जागो मसणभूंय बांदपाक दिवपाचो निर्णय ह्या बसकेन जाला। देशांतल्या आदिवासी समाजाचो सर्वांगीण विकास करपाच्या उद्देशान भारत सरकारान धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान येवजण सुरू केल्या। केंद्र सरकाराच्या 17 मंत्रालयांच्या सहकार्यान आदिवासी समाजाच्या सर्वांगीण विकासा खातीर हे येवजणे खाला 25 उपक्रम राबयतात। हे अभियान देशांतली 25 राज्यां आनी 4 केंद्रशासित प्रदेशांनी चालू आसा। धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान हे आदिवासी समाजाचो विकास आनी सशक्तीकरणा खातीर भारत सरकारान सुरू केल्लो उपक्रम आसा। आदिवासी समाजा मदल्या उणिवांची तफावत पयस करून समाजाच्या सामाजीक अर्थीक विकासाक चालना दिवपाक शाश्वत आनी समावेशक फुडाराची बुन्याद घालप आनी विकसीत भारत 2047चे विजन पुराय करपाक हातभार लावप हो अभियानाचो उद्देश आसा। धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियाना विशीं आदिवासी समाजा मदीं जागृताय करपा खातीर उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालया वतीन 15 ते 30 जून 2025 मेरेन जागृताय कार्यावळीचें आयोजन करतले। केंद्र सरकारच्या 11 वर्सां पुराय जावपाच्या फाटभुंयेर आदले खासदार नरेंद्र सावयकार हांणी आपले विचार व्यक्त केले। केली पाकिस्तानान टेस्ट केल्या आणि जगान ती मान्य केली आसा। कारण आयज सगळें जग सुद्धा त्याच पद्दतीन पळयता की भारतान जे गजाली पयर जे ऑपरेशन सिंधूर इतलें स्विफ्टली केलें की अशा पद्दतीन खरें म्हणजे हेचे पयलीं केन्नाच घडून नाशिल्लें आणि हे भारतान सहजपणान करून दाखयल्लें आसा। ही एक नवी ताकद भारताची ह्या निमतान सगळ्या देशभर जगभरा भितर जाल्ली आमकां सगळ्यांक पळयता। सरकारान नेमकें कितें केलें, सरकार नेमकें कितें करपाक सोदता, सेक्युरिटीच्या नदरेंतल्यान पाकिस्तानाचे कडेन सरकाराचो पळोवपाचो दृश्टिकोन कितें आसा सांगपा खातीर म्हणून जी 7 डेलिगेशनां सगळ्या जगाचेर गेली त्या 7 डेलिगेशनांक सगळ्या पक्षांचे लोक आशिल्ले, सगळ्या पक्षांचे खासदार आशिल्ले आणि म्हणून त्या निमतान जगभरांतल्यान तेजें एप्रिसिएशन जें आसा। फुडल्या म्हयन्याच्या 1 तारखेसान IRCTCच्या संकेतथळा वरवीं ॲपा वरवीं आधारा कडेन आपलें खातें प्रमाणीत केल्ल्या वापरप्यांकूच तात्काळ तिकेट ऑनलायन बूक करपाक मेळटली अशें रेल्वे मंत्रालयान सांगलां। तात्काळ तिकेटांची निश्पक्ष आनी पारदर्शक उपलब्धताय सुनिश्चित करपा खातीर आनी प्रवाशांचे हितसंबंद राखपा खातीर हें पावल उबारलां। नव्या येवजणे प्रमाण 15 जुलय सावन ऑनलायन तात्काळ बुकींग खातीर आधार आधारीत OTP प्रमाणीकरण सक्तीचें थारतलें। ह्या आठवड्यात नैऋत्य मॉन्सून परत सक्रिय जावपाची शक्यताय आसा। दक्षिण द्विकल्पीय भारत, कोकण आनी गोंयान घोग्यांनी पावस पडटलो। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7 विसांक।